संदे त्रिपूर्वे साध्या संति देवाः नारायणाय यद्मे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु सती शनिपीडा ग्रहवादा वगैरे असतील ते सुद्धा आजपासून निरसन होऊन महादेवतांच्या अनुग्रहानं शुभ एका शुभपदना प्राप्ती करून घे. नमस्ते विनाकं चंद्रार्थां केतुमालां नरसरभुजं सर्पयज्ञोपवीतं कालं कालांधकारं दुरितहरं. आज जो दीस कितलो महत्वाचो सगळ्यांक खबर आहा. हे वार्षिक फंक्शन म्हजे जावन आसा. एवरी इयर हांव येता आनी म्हाका हांगा येतकूच एक दुसरेच भाशेन म्हणजे दिसता की फील गूड फिलींग बरें देव आसा कसो जे जागृत देवस्थान जे आमी म्हणटा ते हांगा पळोवपाक मेळटा आनी तेच बरोबर इतले सगळे लोकांकूय आमकां मेळपाक एक संदी मेळटा. हांगासून हांव हिंगा शाफेरान साईबाबा टेंपल थिंगाय वयतलो आनी सकाळीं सावन हांव दुसऱ्या दुसऱ्या देवळांसून येयला. हांव सगळें म्हणजे सांगपाक सोदना कित्याक आज दिसूच तसो आसा आनी हें हांव सगळें मनापासून मानता आनी ताका लागून म्हाका हांव समजता देवाचो खूब खूब आनी खूब आशिर्वाद मेळटा आनी देवाचो आनी लोकांचो जो आशिर्वाद मेळटा तोय देवच तेंच्या मनान घालता तें म्हाका सदांच एक फर्म बिलीफ आसा आनी ताका लागून हें आमकां पालन करचेंच पडटा आनी देवा येवन पांय पडले जाल्यार तुका देव केन्ना विसरना. आमी आजकाल कितें जालां मनीस मातशें प्रगती केली मातशें आमी वयर सरले आमी चिंत्ता आमीच देव म्हण हें केन्नाच कोणें चिंतपाक जायना. चुकीचें जावन आसा देव आसाच आनी कर्म जें आसा तें बरें केल्यार तुका बरें फावो जाता आनी हें सगळें प्रिंसिपल सगळें जाणा. श्री राष्ट्रीय ब्राह्मण संस्थानाचो आठवो वर्धापन सगळ्यांक हार्दीक शुभेच्छा. आनी सरान सांगल्या प्रमाणे सरान आमकां देवस्थानाक खूब हॅल्प केला त्या बद्दल सराक धन्यवाद.